फाटल्या 30 वर्सांत जोडलो संतोष वो नाही म्हज्या बांदपाच्या या कार्यांत या म्हज्या साधनांत खंयच्याय नाही ह्या तुमी दिल्ल्या होगळिकेंत म्हजो संतोष नाही ह्या तुमी कितें हाड दिल्ल्यान म्हजो संतोष नाही बरें बरें रांदून दिल्ल्यान म्हजो संतोष नाही उरचो बाळचो सदां काळ तुका सांगात दिवचो संतोष वो भरपूर संतोष देखून म्हजो संतोष तुमचे ते भरपूर आज त्या खातीर हांगा वावर करनासा आनी हांगा वस्तेरेतेर वाळारी म्हजे पयलीं शिकोवन ती जावन आसा जुवांचें पयलें पत्रां वसरी 1:4 कित्याक ही वस्तेरेतेर दवरल्या तुमकां आतां परत सांगता कित्याक ही वस्तेरेतेर कित्याक ही वाडावळेचेर रेतेर ऐका तुमचो संतोष भरपूर जावच्याक हें आमी बरयता काल तुमी येयचे हांगा आमी आमकां दुसरें काम ना देखून तुमी आमकां आयकाचे म्हणल्या खातीर न्ही भाव भयणी कित्याक म्हणजे मतीन जाता काल शुक्राचेर सणाचे रितीर मा चलोवन व्हरून उरले 5 दीस आमचें काम करना आमी बसयत न्ही कशें तुमी म्हळ्यार तुमच्या घरांनी आसा तशें कित्याक म्हळ्यार तुमचो संतोष भरपूर जायचे वाडाचे सडाचे न्ही तुमची प्राय न्ही तुमची कूड कितें वाडाचे संतोष पवित्र आत्म्याची सर फळां तुमचे थंय दिसून येयची खाली संतोष मात्र न्ही संतोश एक फळ आनी जेजू तुजे थंय आसा जाल्यार जेजू थंय आसतना सगळें तुजें म्हजें आमचें जाता जेजू थंय काल संतोष मात्र आसलो गी दया नातली गी ती दया तुका म्हाका आमकां नाका गी कृपा नातली गी इल्लीशी आसली संपूर्ण आसली तर नाका गी तुका आनी म्हाका आमकां जानवाय नातली गी सकत नातली गी उजवाड नातलो गी शांती नातली गी सांगा जीव नातलो गी जिवीत नातलें गी कितें नातलें देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तर हांगा वडावळच्या रितीर वेळार गुंडायेन आमी गेले आतां देखून तें तुजें आनी म्हजें आमचें कन्न घेवच्या खातीर जें कितें आमी आमच्या पातका वरवीं आमच्या अस्कतकाय वरवीं होगडायलां परत आमी जोडच्या खातीर देखून तुजें जो म्हणटा म्हजो संतोष तुमचे थंय भरपूर जावचे खातीर ह्यो सर सांगता हांव तुमचे लागीं उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत आतां हो संतोष भरपूर जायचे जाल्यार खंयची वाट एकच वाट जेजून मोग केल्ल्या बरी आमी सत्य मोग करीचे जेजू सत्य मोग करीचे ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्या बरी आमी निस्वार्थी जावन सगळ्यांचो मोग करता जाल्यार तुजो म्हजो आमचो संतोष दडतो जाता स्वार्थी जावन म्हाका जाय जाल्ल्याचो मात्र हांव मोग करता आमकां संतोष ना खरो संतोष आमी निस्वार्थ तरान